PWD Minister Nilesh Cabral on Monday inspected the sewage treatment plant at Baina after traditional fishermen complained that sewage water was being discharged into the sea. Cabral stated that there are no issues with the sewage plant, however, there could be an issue with the pumping station that is causing the foul smell to travel. Cabral said that all required steps will be taken, including installing of CCTV cameras to check for discharge of raw sewage and assured also to set up air purifiers. आमकां हें उदक बाय नॅचरल येना, ग्रॅविटी येना. खंयच्या तरी आमचो 6 नंबर पंपिंग स्टेशन आहा म्हणटा ताका. सगळे बाकीचे 5 नंबर एक कडेन येता आनी थंयच्यान पंप करता. हांगाचे लागींचे इल्लेशें उदक डायरेक्ट येता. सो एका पंपिंग स्टेशनाचो जो फिशरमॅनाचो वास येता पळय, रॉ सिवरेज येता आनी उदक जेन्ना पडटा ते वास येता. प्लांटाक संकल्पना पळय, प्लांटा भितर एक स्टेजीज आसा पळय, थंय खंयच वास येना आनी त्यांनी सगळ्यांनी एक्सेप्ट करपाक जाय. सो ती इवन रॉ सिवरेज आसा हांगाच न्ही सगळे कडेन येता. सो तेजे खातीर आमी एक सिस्टम करपाचो प्रयत्न करतले की एटलिस्ट तेजे खातीर तो वास स्प्रेड जाता वाऱ्यान. सो तो आमी प्युरिफिकेशन एअर प्युरिफायर घालून कितें तरी करतले. ते हांगाच न्ही सगळ्या करूंक पडटलें म्हाका. एक दुसरी गोष्ट जी आसा जे प्लांटाचे विशय जो तुका सांगला, प्लांटाचो कांयच प्रॉब्लेम ना. आज ज्यो 2 वाल्व आसता ताका हांवें सांगला इन केस ऑफ एमर्जन्सी आमकां थंय सिमेंट पायप घातलेले आहा, ताका वाल्व बसोवपाक मेळना. सो हांवें ताका सांगलें ब्रीक वॉलान 3-4 डेज आमी पॅक करतले. आनी समज एमर्जन्सी आहा म्हाका सांगतले आनी संकल्प बाबा सांगतले लोकल एमएलए फोडपाक जाय जाल्यार. सो ती वाळ येवचो ना. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट हे स्टेजीर येवपाक. सो आमी पॅक करतले. सो तो रॉ वॉटर थंयच्यान वचपाक हें जावचें ना. नॉर्मली वाल बसयता, हांगा वाल बसोवना. सो आतां वाल बसोवपाचें नांव पॅक करता. सो हो गोश्टी आमी 3-4 दिसां भितर तुमी जाल्यार दाखयतले आमी करतले. एक जाली. दुसरो जो आसा जो आमी फिशरमॅन भाव आमचे सांगताले की थंयच्यान सोडूंक शकता. इट इज इम्पॉसिबल. तशें सोडपाक जायना. ट्रिटमेंट कित्याक प्रोसेस येतलो कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस आहा की थंयच्यान ब्लॅक उदक सोडप वा नॉन ट्रिटेड उदक सोडपाक इज डिफिकल्ट. पूण तरेसन ते सांगता थंयच्यान सुट्टा. म्हणजे हांवें थंय आतां कॅमेरा बसोवपाक केला विथ द सुरेज आनी इट विल मॉनिटर्ड विथ मी ऑन माय IP. Kiran Borkar for Herald TV.